Pornaceni de tulo sorbonar zagozalo Pornaca carcatulo Porzoran Jesutlo Pornaca carcatulo Porzoran Jesutlo Monșacea patka vorbi Sonsarat poronaile Pornacea casti vorbi Pornacer zoi tunele Pornaceni de tulo Sorbonar Sagozalo Pornacea carcatulo Porzoran Jesutlo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा बुडांदू आयज पास्कांच्या काळाचो 5वो आयतार आनी आयच्या सेवाधोर्मांत जेजू जो बापाच्या एकचारान सदांच जियेलो तो सरळ उतरांनी हो एकचार आपल्या शिसांक स्पश्ट करता. जो म्हाका पळयता तो बापाक पळयता ह्या उतरांनी आपली आनीक बापाची ओळख नव्यान दिता. आनी हातूं मदें हांव वाट सोत आनी जिवीत ह्या उतरांनी अदीक खोलायेन आपली ओळख आपल्या शिसांक दिता. बाबा बुडांदू आयज हे मिसाचे बेटेंत आमी वांटो घेता तेन्ना जेजून उकतें केल्लें सोत आमी सदांच आमच्या दोळ्यां मुखार दवरूंक जेजून दाखयलेली वाट आमी सदांच चलत रावूंक आनीक जेजून दिलां तें जिवीत सुभां जिवीत आमी जोडूंक वावरूंक हे मिसाचे बेटेंत आमचे पासत मागताना आख्ख्या संवसारांत कश्टवतल्या पिडेस्त मनशां पासत मागुया. आमी दोनया देवाक आर्गां दिवूंक गरजेचें. आमकां देवान बरे भलायकेन सांबाळल्यांत देखून पूण जायतीं आमचीं ओळखीचीं आमच्या गांवचीं आमचीं सोयरीं आमच्या कुटुंबांतलीं परदेसांत संवसाराच्या वेगवेगळ्या कोणशांनी शिंपडलेलीं कश्टवतात पिडेंत आसात. आयचे मिसाचे बेटेंत तांचो किरीतपणी आमी उगडास करुया आनी तांचे पासत मागुया. आनी जीं आमचीं भाव भयणां गोंयांत येवची वाटेर आसात तीं बरे भाशेन गांवघरा पावूंक घालतिकायेन आनीक अखंड बाबार्तान त्याच बापाक आमी प्रार्थुया. देवा मुखार आमी ओस्कोत मनशां पातकी मनशां म्हूण ओळखून घेवन ल्हान व्हड चुकी पासत म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागे मोग सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून
आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमेन. दोनया देवाक मेळ्ळोल्या सगळ्या देण्या आनी आशिर्वादां पासत सगळ्या बरेपणां पासत वाखाणणी दिवन सांगता म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्व पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा, देवाचे इश्टडये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा, तूं आमकां दिसोनाय आनी तुजेर दिश्ट घालूंक आमकां फावना. तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरां आनी कोरण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता. कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश. तो ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक, तुज्या उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपांत तुजे कुशे प्रमाणे जियेवंक आमकां सगळ्यांक फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. दुर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रेक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले. कित्याक दिसपट्टे सेवेंत तांच्या विधवांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हळें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वाडची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी बाबा भयण्यांनो, तुमचे मदल्या बरो मान आसलेल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेल्या 7 जाणांक विचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातांत समोरचें आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर पुरगुटच्या कामांक लायतले. येवजण सगळे सभेंत मानून घेतली आनी बाबार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेवाक विचून काडलो. आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकाराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनासाक आनी आंतियोच्या 9 शिसा निकलावाक हांकां तांणी दुर्मदूतां मुखार व्हेले. आनीक हांणी मागणे करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिपडोत वेतालें आनी जेरुसल्या शाराची
संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोळ यादनिकांनी पुरयान बाबार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. परतून म्हणया, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा मुखार संतोषाच्या उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका संगितां गायात. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वासपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माई मोगाचेर कोण विस्वास ठेवता तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतलीं सोडयतलो. तोच तांकां दुकाळाच्या काळार दांडो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, सोमी जेजू जिवो फातर मनशांनी परो घाल्लो, पूण देवान विंचून काडलेलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातर. तो ताचे सोरी येयात. अशें तुमी जिवे फातर कशी एक आत्मीक घर बांदूंक पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक यत्न भेटोवंक एक पवित्र याज्ञिकी कूड घडटल्यात. कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हणलेलें आसा, पळयात, सियोनांत हांव एक कोणशा सोंदीचो फातर घालतां. हांवें विंचून काडलेलो आनी मोलादीक फातर तो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता तो फटोवचो ना. म्हणजे तुमकां विस्वास तेवतल्यांक तो मोलादीक, पूण विस्वास तेविनांत तांकां तो बांदप्यांनी परो घाल्लो कोणशा सोंदीचो फातर जालो. आनी मनीस आडलून पडटात तसलो फातर. मनशांक सोकला उडयता तसलें कोडप. शब्दाचेर विस्वास दवरूंक ना म्हणून ते तुका आडलून पडटात. हेंच तांकां देवाचें निर्मोण. पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यांत. आपलीं कर्तुत्वां वाखाणूंक तुमकां विंचून काडलेलें कूड, रायाळ याज्ञिकी कूड, संस्कारलोलें राष्ट्र आपली काशा पोरसां देवान केल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak, soy soy. Sorvesporak, soy soy. Jesu vatani shevet tu, shevita chevateram kaga. Jesu vatani shevet tu,
जिविताचे वाटेर आमकां दाव. Sorvesporak, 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 zoi zoi. Sorvesporak, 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 zoi zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जुआवा परमुडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोहोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उचांबळ जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरान पुष्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलों आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलों. अशें जूंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात. आनी जूंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणोत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नोकळो. तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका परतीपाळ केलो, फिलीप, इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसां आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? हांव बापा सोवें आसां आनी बाप म्हजे सोवें आसा म्हूण तूं सोत मानिनाय? जीं उतरां हांव तुमकां सांगतां ती हांव म्हजेच ओस्तोंगी उलोयना. पूण म्हजें सोवें आसा तो बाप आपलीं कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजें सोत मानून घेयात. हांव बापा सोवें आसां आनी बाप म्हजे सोवें आसा. कर्तुत्वांक लागून तरी सोत मानात. हांव तुमकां सोत सांगतां, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करतां तीं कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, कोंकणीन अशी म्हणणी आसा, येतलो देंवचार आनी कवतलो संवसार. जायते पावटी आमच्या जिविताक ही म्हणणी आमी लायत जाल्यार आमच्या जिवितान बदलणी वो नवसरणी आमी करतले जाल्यार आमच्या जिवितान कितें तरी घडूंक जाय. आनी घडल्या शिवाय जायते पावटी आमी आमची चाल, आमची वागणूक, आमचें जिवीत आमी बदलूंक आमी तयार ना. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या जिवितान एक घडणी कितें तरी बदलणी हाडटा. आयज ओत्मीक जिवितान आमी हें आमकां लावून घेतलें जाल्यार ओत्मीक जिवितान आमच्या अशेंच कितें तरी घडटा. जायते पावटी देवा सरशी आमी येता, देवाक आमी बसता, देवाक आमी एके भाशेन अनुभवता. पूण ह्या देवाक आमच्या जिवितान केरीत भाशेन जागो दिवंक वो ताका आमी चिकटून रावंक जायते आमी फाटीं उरता.
आज आमच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आमी देवाक केन्ना सोदता हो प्रस्न आमी आमकां विचारूंक जाय. आनी जायते पावटी अशें घडटा की हांव देवा सुरशी वेतां जेन्ना फकत म्हज्या जिवितान संकोश्ट कोश्ट जायते तरेचे प्रस्न म्हज्या जिवितान उबे जातात तेन्नाच हांव देवा सुरशी धांवूंक सोदतां वो देवाक सुरशी वो देव म्हाका जाय जाता आनी देवाक हांव खेरीत भाशेन हांव नमस्कार करूंक सोदतां. आयजच्या समाजाचें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार हाडलें जाल्यार आयज खेरीत भाशेन आख्खो संवसार उचांबळ जाला. आनी कित्याक लागून? कित्याक तांकां सगल्यांक वा आमकां सगल्यांक जिवंक जाय, जिवीत जाय. हेर कितें आमचे मदें आसा तें आमकां नाका, पूण आमकां जिवीत जाय आनी जिवंक जाय. आनी ही गंभीर परिस्थिती ह्या संवसारार आयल्या, ती गंभीर परिस्थिती कशी आमी ताणची, कसो आमी ताका फुडो करचो, हो जावन आसा दर एका मनशाचो हुस्को. आनी ह्या पासत मनीस एके भाशेन सगळें साडून देवा सुरशी परत आयल्लो कसो दिसता. ताका देव जाय. सगळे ते उपाय घेतले, सगळे एके भाशेन उपाय घेतात, पूण शेवटाक ते म्हणटात की हें करूंक जाता फकत देवान. आतां आमी विचारुया, वो देव एके भाशेन पयलो आसूंक नासलो काय? वो देव आमचे सरभोंवती वा आमच्या जिवितान तो आमी अनुभवूंक नासलो काय ताका? ह्याच वेळार हांव देवा सुरशी कित्याक वेतां असो प्रश्न जायते पावटी म्हाका पडटा. तुमकांय घडये असले विचार आयल्यात आसतले, पूण आयच्या दिसा आमकां देव एक सोत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेजू आयला जाल्यार आमकां जिवीत हाडूंक, आनी तें जिवीत सुभावपणी आमकां दिवचे खातीर तो आयला. आनी हें जिवीत म्हणोंक जाता आमी सासणाचें जिवीत. आनी तें जिवीत आमकां मेळटलें जाल्यार जेजू आपल्याचेर नदर मारून आमकां म्हणटा, जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय विस्वास दवरात. आनी विस्वास दवरतात ती मनशां कशीं जियेतात ती आयची वाचपां आमकां सांगतात. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत ताणें जेजूच्या एके भाशेन जिविताचेर आनी ताचें परगटलेल्या ह्या उतराचेर ताणें सोत मारलें, विस्वास दवरलो. आनी आमी पळयलां पयल्या वाचपान धर्मदुताच्या इतिहासान की भावार्थ्यांची संख्या वाडत वेताली. जाणे कोणें ह्या जेजूचेर विस्वास दवरलो तो जेजू तांच्या जिवितान एके भाशेन भितर सरलो आनी तो जेजू ती परगटूंक फुडें सरली. परगटतना जाणे कोणें ताका आयकलें, ताणें विस्वास दवरलो आनी ती देवाचेर भावार्थ दवरून तांकां जेजू जाय जालो. आनी ह्याच पासत ही संख्या वाडत गेली. आनी त्या उपरांत खेरीत भाशेन हो देवाचो संदेश, देवाचें बरेपण, देवाचें खेरीत भाशेन सोत परगटूंक जायतीं जाणां फुडें सरलीं वो तांकां विचून काडली वो देवाचो संदेश दुसऱ्यांक दिवचे खातीर. दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पेद्रू आपले चिटीन आमकां म्हणटा, जेजू जावन आसा कोणशा संदीचो फातर. आनी ह्या फातरा वरवीं आमकां संस्कारल्यान आनी विचून काडल्यान कितें करूंक? पयले सुवातेर ह्या देवाचेर, ह्या जेजूचेर आमी विस्वास दवरूंक आनी विस्वास दवरलेलो जेजू आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमी दुसऱ्यांक तो दिवंक. आनी शुभ वर्तमानान जेजू आमकां खेरीत भाशेन म्हणटा, तुमची काळजां उचांबळ जावं न्हय, तुमचें जिवीत भिरांतीन भरूं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरला तसो विस्वास म्हजेरूय दवरात. कित्याक तो सांगता? कित्याक जेजू तर जिवीत हाडूंक आयला आनी सुभावपणी तो आमकां दिवंक तो सोदता जाल्यार तो म्हणटा, हांव जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. वाट कसली?
जी हांवें आनी तुवें धरल्या तसली वाट न्हय. ही वाट जावन आसा खेरीत भाशेन कोश्टांची वाट. ही वाट जावन आसा कठीण वाट. आनी तीच वाट तो चलूंक वावुरला आनी हे वाटेंतल्यान चलून ताणें आमकां हें नवें जिवीत हाडूंक ताणें प्रयत्न केला. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा हांव सोत. आयच्या समाजाचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता सोत आमकां दिसती पडना. पूण जेजू आमकां दाखयता ती वाट जावन आसा स्वताची वाट. आनी ह्याच पासत तो सोत आमच्या आपल्या जिवितान तो जियेलो आनी आज म्हणटा ह्या स्वताक तुमी एके भाशेन आपणायात. आनी तिसरे सुवातेर तो जावन आसा जिवीत. ताणें आपल्या जिवितान आपलें जिवीत एके भाशेन जिविताक मान दिलो. तसोच दुसऱ्याच्या जिविताक ताणें मान दिलो. दुसऱ्याच्या जिवितान खेरीत भाशेन ताणें नवसुर्णी हाडली, बदलणी हाडली. आपल्या जिविता वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितान एके भाशेन जायती कुरपा देवाचें बरेपण ताणें हाडलें. आनी ह्याच पासत तो आयच्या दिसा आमकां सगल्यांक म्हणटा म्हजेर नदर मारात आनी म्हणात आनी तो आमकां म्हणटा की हांव जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. आनी जें जिवीत तो आमकां हाडूंक वेता तेन्ना तो म्हणटा आमकां ताणें हाडलां तें जिवीत आमकां मेळटलें जाल्यार तो म्हणटा की कोणूच बापा सरशी वचना बगर म्हजे वरवीं. तर आज आमी कितें करचें? पयले सुवातेर आमकां देवान एक वाट दाखयल्या. जेजून एक वाट दाखयल्या. ही वाट घडये आमकां तांकूंक कठीण लागता. संवसाराची वाट वेगळी, सोंपेपणाची सुरक्षीत वाट कशी आमकां ती दिसता. पूण ती आमकां सासणाच्या जिविताक पावयना पूण आमकां निसणटणाक पावयता. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा आपूण सोत. पूण आज आमकां जिवितान आमच्या जिवितान कितले मनीस वडींगपणान जियेतात, दुसऱ्यांक नागोवन जियेतात, दुसऱ्याचें नांव पिड्यार करून जियेतात. पूण ह्या वेळार जेजू हें आमकां सगळें सोडून सोत कितें आसा तें आमी पळयोवन आमी स्वता पोरमणे जिवंक तो आमकां आपयता. आनी तें आमी करीत जाल्यार हेच वाटेंतल्यान आमी चलत जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत आमकां मेळटलें. आनी तिसरे सुवातेर तो जावन आसा आमचें जिवीत. जिवीत म्हणटा तेन्ना आमी आमच्या जिविताक आमी मान दिवंक जाय. आनी दुसऱ्याच्या जिविताचेर नदर घालता तेन्ना ताकाय आमी तितल्याच मानान आमी पळोवंक जाय. जेन्ना आमी ताका ह्या मानान आमी पळयता तेन्ना आमी एके भाशेन जेजूचें जिवीत तांकां जाता आनी ती आमच्या जिविताचेर नदर मारून जेजू हरशीं ती परत येतात. तर आयच्या दिसा जेजू आमकां म्हणटा जो देवाचेर आमी विस्वास दवरता तो विस्वास म्हजेर दवरात आनी हांव ती वाट, हांव तें सोत, हांव तें जिवीत आपणावून तुमी खेरीत भाशेन सासणाच्या जिविताक चलूंक वावरात म्हूण तो आमकां उलो करता. तर आयच्या दिसा एमिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता तेन्ना खऱ्यांनीच न्हय फकत कोश्टां वेळार, पिडे वेळार आनी संकोश्टा वेळार देवा सरशीं धांवया नाका पूण सदांच देवाक आमच्या जिवितान जागो दिवया आनी देव जें कितें बरें तो आमचे पासत करतलो. आनी तेन्ना आमी उचांबळ जावचें ना, भिरांतीन भरचें ना पूण देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वाद, देवाचें बळ आमकां मेळटलें. ह्या समाजाच्या सगळ्या संकोश्टांचेर, सगळ्या आडकोडींचेर आमी फुडो करूंक आनी ताचे वरवीं आमकां जैत मेळून घेवंक. तर हीच कृपा ह्या मिसांत आमी मागुया. त्रिएका देवाचेर आमचो बाबार्थ उच्चारून सांगातात जोडून म्हणुया. सोतमानता देवा, स्वर्ग पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीचेर वचणारा
आणि जेसू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो आंकवार मारयेतावन सोलमलो पोस पिलाता काल ताणें गोश्ट सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेलेल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर्ग पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जावन जिव्यांक मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. सर्व पदवेदार देवा मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो आमी दवरुया. सगळ्यांक आमकां देवाच्या आदाराची आनी मजतीची गरज. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांक पापसाहेबाक बिस्पांक देवाची मजत मागुया. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांक आपल्यो जबाबदाऱ्यो मोगान खालतिकायेन आनी विस्वाशीपणान करूंक मागुया. कोश्टवतले पोरशे पासत हॉस्पिटलांनी आनी हेर जाग्यांचेर पिडेक फुडो करतल्या पासत मागुया. वैजां आनी नर्सी पासत पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक पासत मागुया. आमची भुरगीं आपले परिक्षेक तयार जातात. निराशीपण तांच्या जिवितांतलें पयस दवर म्हूण मागुया आनी उर्बेन आपले परिक्षेक तयार जावंक मागुया. दोरेकावय बापाय पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांत आमची जाणटीं आसात. ह्या दिसांनी किरीतपणी तांकां अदीक आमी वेळ दिवच्याक. कृपा मागुया. वेगवेगळ्या भासांनी कश्टवतल्या मनशांचो उगडास करुया. भुकेक तानेंक गरीबसाणेंक सांपडलेल्यांक गरजेच्यो वस्तू फावो जावंक मागुया. विस्वासान मागत हांव बापा आमकां दोयेन घे. भोव दयाळ बापा, सगळे आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. तूं आमचो बापूय, आमी तुज्यो पूत धुवो. तुजेर विस्वास दवरून आमी दर घडयेक तुजेशी येवंक आनी तुजी बरेपणां आमच्या जिवितांत आमी चाकूंक आयतीं आसूंक आमकां निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापायेक चुडो दवरो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो पुण्या भितर लिपतात कोणयो. तशी जेजू सोफे सगळी किरकोळ पातकी भुरगीं तुजी मोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे थेंबे आमी
Jesuce sadeami, Jesuce sadeami. बाबा बुडांदूय आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहीक आमच्या नाकी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्फूर मानून घेऊ. सासणाच्या देवा आमच्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावन ताच्या याज्ञिकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून तुजे विंचलोले याज्ञिकी पोरशेच्या हातांतलें हें जेसूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान कोनवाडायेन मानून घे, क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणांच्या जिविताक जल्मलोलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Powiedr, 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 dolbaraco sorvesporoto, sorgane संसार मोरल्यात, तुझ्या वैभवान, उत्सर्गे तुका सोय सोय, उत्सर्गे तुका सोय सोय. Otsorge, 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 tu caso soy, sorvespora cenave, soy, otsorge, tu caso soy, otsorge, tu caso soy. Otsorge, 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 tu caso soy. बापा, करोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
bewahrtaco gut pergotuja. Jezu melo život zala, Jezu život zala, Jezu novian etolo, novian etolo. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजडीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच Jezu वरवीं, त्याच Jezu सांगाता, त्याच Jezu थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका, सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजून बापाची ओळख आमकां दिल्या. जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. हांव बापा सोवें आनी बाप म्हजें सोवें. ह्या उतरांनी बापा सोवें आसलेलो एकचार जेजून स्पश्ट उतरांनी दाखोड केला. आपली दोरयेक कुरणी बापाक मोहिमा दितली कुरणी हेंय जेजून आमकां सांगलां. ह्याच बापाक आमचो बाप म्हणून उलो करूंक जेजून आमकां शिकयलां. त्याच मागण्यांतल्यान उलो करून आमकां आनी दर एका मनशाक करीतपणी पिडेस्त मनशाक देवा मुखार दवरून सांगता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदारका कुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक जिवंत जेजूची शांती मोगान दियात.
देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कोर. देवाची शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कोर. देवाची शेळे संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी. हांव वाट सोत आनी जिवीत. म्हाका पळयता तो बापाक पळयता म्हणटलो जेजू ह्या उंड्या सोऱ्या रुपांत आमचे मोदें आशीर आसा. ह्या जेजूक शेवतात, ताचे वाटेन चलतात, ताचें सोत नियाळटात आनी तो दिता तें जिवीत जोडूंक वावुरतात ती कोरेंत सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत बांदतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सूर पुद्विदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं उपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीकाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळीन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेसपिडा निरंतरा काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा,
आमी तुजेशी पावूंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काळोखांत आमी चलोना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोत. आनी ह्या संवसारांत जावन एकलोच तो आमचें खरें जिवीत. तर खंयच्याच बोळाक वो भुलवण्यांक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक कदींच निर्मू नाका. घुसपागोंडोळ मनांत वोंपतल्या शिकोवण्या मदें हें आमचें एकूच खोडपा सारकें तीर सोत गोठ धरूंक आमकां कृपा दी. आनी आमचें सगळ्यावन ओमोळीक दिर्वें राखून म्हणजे जिवंत जेजूक आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासणांक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बाबा बोडांदू, ह्या सुमानांत बुधवारा दीस मायाची 13 तारखेर आख्खी पवित्र सभा फातिमा सायबिणीची परब समोरमता. त्या दिसाक खरीतपणी आमच्या बिस्प सायबा खाल सांजेच्या वेळार 4:30 वरांचेर तेरसाचें मागणें आनी त्या उपरांत सायबिणीची लादायीन, त्या उपरांत पवित्र मिसाची भेट आनी त्या उपरांत आख्खें आमचें धर्म प्रांत आमची आर्किदियोसेस नव्यान निश्कडोंक मारयेक आमचो बिस्प समोर पितलो. आमचे टीव्हीचेर हें दाखोवड जातलें, तातूंत आमी वांटो घेवंक वावरुया. येता त्या बुधवारा दीस मायाची 13 तारखेर. दुसरी खेरीत कडवणी म्हळ्यार मायाची 14 ब्रेस्तार आमच्या पाप सायबान खेरीतपणी मागणें, उपास आनीक दोयाड्यो करण्यो करून आख्ख्या संवसारा पासत मागणें, आमचे उपास आनीक दोयाड्यो करण्यो भेटोवंक उलो केल्लो आसा. पाप सायबान मारलेलो उलो आख्ख्या संवसाराक खेरीत भाशेन क्रिस्ती पर्शेक. आमी ह्या उल्याक कान दिवया आनीक आख्ख्या संवसारा पासत ही पवित्र हातयारां घेवन मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवी आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी आख्ख्या आमच्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Żywitatu, tużek żywit makalaboj, uzwalacia uzwalatu, to co zwar makadagoj, patrzuriacia sangatiadoj, Baba solshiba kapavoi, Jivita cha jivita tu.